म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो नमस्कार. खरें म्हळ्यार मन की बात कार्यावळींत तुमचे कितलेशेच प्रश्न आसताले. ह्या फावट हांवें चिंतलें कितें तरी वेगळें करुया. ह्या फावट हांव तुमकां प्रश्न विचारतलों. तर चलात लक्ष दिवन म्हजे प्रश्न आयकात. ऑलिंपिकांत इंडिव्हिज्युअल गोल्ड जिखपी पयलो भारतीय कोण आसलो? ऑलिंपिकांत खंयच्या खेळांत भारतान सगळ्यांत चड मॅडल जिखल्यात? ऑलिंपिकांत खंयच्या खेळगड्यान सगळ्यां परस चड पदकां जिखल्यात? इश्टानो, तुमी म्हाका जापो धाडात. मायगोवचेर ऑलिंपिक्स विशीं क्विज आसा. त्या प्रश्नांच्यो जापो तुमी अचूक दिल्यो जाल्यार इनामां जिखतले. अशे तरेचे कितलेशेच प्रश्न मायगोवच्या रोड टू टोकियो क्विजांत आसात. तुमी रोड टू टोकियो क्विजांत वांटेकार जायात. भारतान हाचे पयलीं कशें परफॉर्म केलां, आमगेली टोकियो ऑलिंपिक्साक धरून कसली तयारी आसा, हें सगळें स्वता जाणून घेवपाक आनी दुसऱ्यांक सांगपाक तुमी मुजरत ह्या क्विज कॉम्पिटिशनान वांटेकार जायात, हो तुमकां आग्रो आसा. इश्टानो, आमी जेन्ना टोकियो ऑलिंपिक्सची खबर करतात, अशा वेळार मिल्खा सिंग सारख्या लेजंडरी ॲथलिटांक आमी विसरून कशें जातलें? कांय दिसां पयलीं कोरोनाक लागून तांकां आमकां वळखडावचें पडलें. ज्या वेळार ते हॉस्पिटलांत आसले, त्या वेळार तांची वासपूस करपाचो योग आयलो. ह्या वेळार तांचे कडेन उलयतना हांवें तांकां आग्रह केलो. हांवें तांकां म्हळें, तुमी 1964 टोकियो ऑलिंपिक्सान भारताचें प्रतिनिधित्व केल्लें. देखून ह्या फावट जेन्ना आमचे खेळगडी ऑलिंपिक्सांत वांटेकार जावपाक टोकियो वतले, त्या वेळार तुमी आमगेल्या ॲथलिट्सांचें मनोबल वाडोवपाक जाय. तांकां संदेश दिवन प्रेरीत करपाक जाय. ते खेळा कडेन इतले भावनीक आशिल्ले, दुयेंत आसून लेगीत तांणी हयकार दिल्लो. पूण नियतीक कितें तरी वेगळेंच जाय आशिल्लें. म्हाका याद आसा, 2014 ते सुरत आयिल्ले. आमी त्या वेळार नायट मॅरेथॉनचें उक्तावण केल्लें. त्या वेळार तांचे कडेन जायत्यो गजाली मारिल्ल्यो. तांचे कडेन केल्ल्या चर्चेंतल्यान खेळा विशीं म्हजी आवड वाडली, प्रेरणा मेळ्ळी. आमकां सगळ्यांक खबर आसलें की मिल्खा सिंग हांचें पुराय कुटुंब स्पोर्ट्सा कडेन समर्पीत आशिल्लें. तांकां लागून सदांच भारताचो गौरव वाडला. इश्टानो, जेन्ना टॅलंट, डॅडिकेशन, डिटर्मिनेशन आनी स्पोर्ट्समॅन स्पिरीट एकठांय येतात, तेन्नाच आमी चॅम्पियन जातात. आमच्या देशांतले चडावत खेळगडी ल्हान ल्हान शारां आनी गांवगिऱ्या वाठारांतले जावन आसात. टोकियो वचपी आमगेल्या ऑलिंपीक पथकांत कांय खेळगडी अशे आसात जांच्या जिणेंतल्यान प्रेरणा मेळटा. आमचे प्रवीण जाधव हांचे विशीं तुमी आयकशात तर कितले कठीण संघर्शाक तोंड दीत प्रवीण हांगा मेरेन पावल्यात. प्रवीण जाधवजी महाराष्ट्रांतल्या सातारा जिल्ल्यांतल्यान एका ल्हानशा गांवांत रावपी. ते आर्चरी खेळा प्रकारांतले अष्टपैलू खेळगडी. तांचे आवय बापूय मजदुरी करून आपणालें कुटुंब चलयतात. तांचो चलो पयले फावट ऑलिंपीक खेळपाक टोकियो वता. ही गजाल फकत तांच्या आवय बापाकूच न्ही, तर आमकां सगळ्यांक गौरवाची, कौतुकाची जावन आसा. अशीच आनीक एक खेळगडी आसा, आमची नेहा गोयलजी. नेहा टोकियो वचपी हॉकी टिमीची एक वांगडी जावन आसा. तांची आवय आनी भयणी सायकलीच्या फॅक्टरींत काम करून आपणालें कुटुंब चलयतात. नेहा वरवींच दिपिका कुमारीजीच्या जिणेकूय जायते चड उतार आसात. दिपिकाचो बापूय ऑटो रिक्षा चलयता, आवय नर्स आसा. आतां पळयात, दिपिका टोकियो ऑलिंपिक्सान भारतांतल्यान एक मात्र बायल तिरंदाज खेळगडी आसा. केन्ना विश्वाचे नंबर 1 तिरंदाज आशिल्ल्या दिपिकाक सगळ्यां कडल्यान खूब शुभेच्छा. इश्टानो, जिणेंत आमी जंय पावतात, जितल्या उंचेल्या पांवड्यार पावतात, तेन्ना जमनी कडलें आमचें नातें आनीक चड घटमूट जाता. संघर्श करून मेळिल्लें जैत आमकां वेगळीच खोस दिता. टोकियो वचपी आमगेल्या खेळगड्यांनी भुरगेपणार साधन सुविधा नासून जायत्या अडचणींक तोंड दिलां, पूण फाटीं सरले नात. तातूंत गुंथून रावले. उत्तर प्रदेशांतल्या मुझफ्फरनगरच्या प्रियांका गोस्वामीचे जिणेंतल्यान आमकां खूब कितें शिकूंक मेळटा. प्रियांकाचो बापूय एक बस कंडक्टर. ल्हानपणार प्रियांकाक बॅग आवडटालो, जो
मॅडल मेळोवपी खेळगड्यांक मेळटा. हाकाच लागून तिणें पयले फावट रेस वॉकिंग सर्तींत वांटो घेतलो आनी आयज ती ताची व्हड चॅम्पियन जावन आसा. जॅव्हेलीन थ्रोंत वांटो घेवपी शिवपाल सिंह बनारसांत रावपी, थंयचे रहिवासी. शिवपालाचें पुराय कुटुंब ह्या खेळा कडेन जोडिल्लें आसा. तांचो बापूय, काका, भाव सगळे भालो मारपाच्या ह्या खेळांत एक्सपर्ट आसात. कुटुंबाची ही परंपरा तांकां आतां टोकियो ऑलिम्पिक्सांत कामाक येवपाची आसा. टोकियो ऑलिम्पिक्साक वचपी चिराग शेट्टी आनी ताचो पार्टनर सात्विक साईराज हांची जिद्द मोख प्रेरीत करपी आसा. हालींच चिरागाच्या आज्याक कोरोनाक लागून मरण आयलां. सात्विक स्वता पोरूं वर्सा कोरोना पॉझिटिव्ह आशिल्लो. तरी लेगीत आयिल्ल्या आरिश्टांचेर मात करीत हे दोगूय मेन्स डबल शटल कॉम्पिटिशनांत आपणालें सर्वश्रेश्ठ योगदान दिवपाक प्रयत्नशील आसात. आनीक एक खेळगड्याची तुमकां वळख करून दिवंक सोदता. हे आसात हरियाणा भिवानी हांगचे मनीश कौशिकजी. मनीशजी शेतकार कुटुंबांतले. भुरगेपणार शेतांत काम करता करता तांकां बॉक्सिंगचो छंद जळ्ळो. आयज तोच छंद घेवन टोकियो वचपाक भायर सरल्यात. आनीक एक खेळगडी आसा CA भवानी देवीजी. नांव भवानी आनी ती तलवारबाजींत एक्सपर्ट आसा. चेन्नय रावपी भवानी पयली भारतीय फेन्सर जावन आसा जिणें ऑलिम्पीक क्वॉलिफाय केल्या. हांवें खंय तरी वाचिल्लें भवानीची ट्रेनिंग चालू उरची म्हूण तिच्या आवयन आपणालें भांगर लेगीत घाण दवरिल्लें. इश्टानो, अशीं कितलींशींच नांवां आसात. पूण आयज मन की बातांत हांवें थोड्याच नांवांचो उल्लेख केला. टोकियो वचपी दर एक खेळगड्याचो आपलो म्हण वेगळो संघर्श आसा. वर्सां कणकणीची मेहनत आसा. ते फकत आपणा खातीर वचनात तर देशा खातीर वतात. ह्या खेळगड्यांक भारताचें नांव वयर काडपाचें आसा. इतलेंच न्हय, लोकांचें काळीज जिखपाचें आसा. हाका लागून हांव म्हज्या देशवासियांक एक सांगूंक सोदतां, सल्लो दितां. आमकां आमगेल्या खेळगड्यांचेर दबाव येवचो ना हें पळोवचें पडटलें. ते खातीर उक्त्या मनान तांकां साथ दिवंक जाय. दर एक खेळगड्याचो उत्साह वाडोवचो पडटलो. सोशल मिडियाचेर तुमी #cheer4Indiaचेर आमगेल्या ह्या खेळगड्यांक परबीं दिवंक शकतात. तुमी हाचे परस चड इनोव्हेटीव करूंक सोदतात तर ते जरूर करात. तुमकां जर कसलीय आयडिया आसत आनी ते वरवीं आमगेल्या खेळगड्या खातीर देशाक बरोबर घेवन करूंक सोदतात तर म्हाका धाडात. आमी सगळे मेळून टोकियो वचपी आमगेल्या खेळगड्यांक सपोर्ट करुया. Cheer4India, Cheer4India, Cheer4India. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, कोरोना विरुद्ध आमची लढाय चालूच आसा. तरी लेगीत ह्या लढाईंत तुमगेल्या सहकार्यान आमी कांय असाधारण मोखी सादल्यात. हालींच कांय दिसां पयलीं आमच्या देशान एक अभूतपूर्व काम केलां. 21 जुना सावन वॅक्सिन अभियान मोहिमेच्या मुखावेल्या पावंड्याक सुरवात केल्या. त्याच दिसा देशांतल्या 86 लाखां परस चड लोकांक मोफत वॅक्सिन दिवपाचो रेकॉर्ड केला. तोय बी एका दिसान. इतल्या व्हड संख्येन भारत सरकारा वतीन फुकट वॅक्सिनेशन तेंय एका दिसान. हाची चर्चा जावप स्वाभावीक आसा. इश्टानो, एका वर्सा पयलीं सगळ्यां मुखार प्रश्न आसलो की वॅक्सिन केन्ना येतली. आयज आमी एका दिसान लाखांनी लोकांक मेड इन इंडिया वॅक्सिन मोफत दितात. हीच तर नव्या भारताची ताकद जावन आसा. वांगड्यानो, वॅक्सिनची सेफ्टी देशांतल्या दर एका नागरिकाक मेळची म्हणून आमकां सातत्यान प्रयत्न करचे पडटले. कांय सुवातींचेर वॅक्सिन हेजिटन्सी पयस करपा खातीर कांय आप वावुरपी संस्था, सिव्हिल सोसायटीचे लोक मुखार आयल्यात आनी सगळ्यांनी मेळून उत्कृश्ट काम केलां. चलात आमी आयज एका गांवांत वचुया आनी थंयच्या लोकां कडेन उलोवया. वॅक्सिन विशीं जाणपाक मध्य प्रदेशांतल्या बेतूल जिल्ल्यांतल्या डुलारिया गांवांत वचुया. प्रधानमंत्री: हॅलो राजेश. नमस्कार. प्रधानमंत्री: नमस्ते जी राजेश. म्हजें नांव राजेश हिरावे, ग्रामपंचायत डुलारिया, भीमपूर ब्लॉक. प्रधानमंत्री: राजेशजी, हांवें फोन इतल्या खातीर केल्लो, म्हाका जाणा जावपाक जाय तुमच्या गांवांत आतां कोरोनाची स्थिती कशी आसा. राजेश: सर, हांगा कोरोनाची स्थिती असलें कांय ना हांगा. प्रधानमंत्री: आतां लोक दुयेंत नात. राजेश: जी. प्रधानमंत्री:
गांवची लोकसंख्या कितली आसा? कितले लोक आसात गांवांत? राजेश, गांवांत 462 दादले आणि 332 बायलां आसात सर. प्रधानमंत्री, अच्छा. राजेशजी, तुम्ही वॅक्सिन घेतलें? राजेश, ना सर, अजून घेवंक ना. प्रधानमंत्री, अरे, कित्याक घेवंक ना? राजेश, सरजी, हांगा कांय लोकांनी व्हॉट्सॲपचेर असल्यो गजाली घाल्यो की लोक संभ्रमीत जाले सर. प्रधानमंत्री, तुज्या मनांत भंय आसा? राजेश, जी सर, पुराय गांवांत संभ्रम निर्माण जाला. प्रधानमंत्री, अरे रे रे, हें कितें उलयता तुमी? हें पळयात राजेशजी. राजेश, जी. प्रधानमंत्री, म्हजें तुमकां सगळ्या गांवच्या भाव भयणांक सांगणें आसा की भिरांत आसा तर काडून उडयात. राजेश, जी. प्रधानमंत्री, आमच्या पुराय देशांत 31 कोटी परस चड लोकांनी वासीन घेतलां. राजेश, जी. प्रधानमंत्री, तुमकां खबर आसा काय ना म्हाका खबर ना, पूण हांवें स्वता 2 डोस घेतल्यात. राजेश, जी सर. प्रधानमंत्री, अरे, म्हजी मां आतां 100 वर्सांची आसा. तिणें लेगीत 2 डोस घेतल्यात. केन्ना केन्ना वासीन घेतल्या उपरांत कांय जाणांक जोर येता, पूण तो रोखडो वता. थोड्या वरां खातीर आसता तो. हें पळयात, वॅक्सिन घेतली ना तर फुडाराक हुस्क्याचें आसा. राजेश, जी. प्रधानमंत्री, हें पळयात, तुमी स्वताक अडचणीक हाडटात इतलेंच न्हय, पुराय कुटुंबाक आनी गांववाल्यांक तुमी त्रासान घालतले. राजेश, जी. प्रधानमंत्री, आनी राजेशजी, जितले बेगीन जाता तितले बेगीन वॅक्सिन घेयात आनी गांवांत सगळ्यांक सांगात भारत सरकार ही वासिनां फुकट दिता. 18 वर्सां वयल्या सगळ्यांक ही फुकट वॅक्सिनेशन करतात. राजेश, जी. जी. प्रधानमंत्री, तुमी सगळ्या गांववाल्यांक सांगात गांवांतलें भिरांतीचें वातावरण काडून उडयात. राजेश, कित्याक तर सर, कांय लोकांनी अफवा पातळिल्ल्यो जाका लागून लोक भयभीत जाले. देखीक वासीन घेतल्या उपरांत जोर येतलो, जोर आयलो काय दुयेंस वाडटलें, इतलेंच न्हय मर्ण लेगीत येवं येता, अश्यो अफवा पातळिल्ल्यो. प्रधानमंत्री, ओ हो हो, पळय, आज इतले रेडिओ, इतली टीव्ही आसात, खबऱ्यो रोखड्यो कळटात. लोकांक बरें वायट कळपाक सहज सोंपें जाता. हें पळयात, हांव तुमकां सांगूंक सोदतां, भारतांतले जायते गांव आसात जंय सगळ्या लोकांनी वासिनां घेतल्यात. 100% लोकांनी वासिनां घेतल्यात. जाय जाल्यार हांव एक उदाहरण दितां. राजेश, जी. प्रधानमंत्री, काश्मीरांत बांदीपुरा जिल्लो आसा. ह्या बांदीपुरा जिल्ल्यांतले एक वेवन गांवांतल्या लोकांनी 100% वॅक्सिनीकरणाची मोख दवरिल्ली आनी ती पुराय लेगीत केली. आयज काश्मीरांतल्या ह्या गांवांत 18 वर्सां पिरायेवयल्या 100% लोकांनी वासिनां घेतल्यात. म्हाका खबर मेळ्ळ्या त्या प्रमाण नागालँडच्या 3 गांवां बद्दल म्हाका खबर मेळ्ळी की त्या गांवांनी 100% वासिनां घेवपाची मोख पुरा केल्या. राजेश, जी. जी. प्रधानमंत्री, राजेशजी, तुमकां ही खबर तुमच्या आशी कुशीच्या गांवांत पावोवपाची आसा. तुमी सांगता तसो मनांतलो भंय काडून उडयात. कसलीच भिरांत बाळगुपाची गरज ना. राजेश, जी. जी. प्रधानमंत्री, संभ्रम निर्माण जाला ताची जाप तुमी स्वता वासीन घेवन पयस करूंक जाय. करतले न्हय तुमी? राजेश, जी सर. प्रधानमंत्री, नक्की करतले न्ही? राजेश, जी सर. जी सर. तुमचे कडेन उलोवन बरें दिसलें. आतां हांव वासीन घेतलोच, पूण लोकांकूय वासिनां घेयात म्हणून फुडें काडटलों. प्रधानमंत्री, बरें आसा. गांवांत आनी कोण कोण आसात जांचे कडेन हांव उलोवंक शकता? राजेश, जी आसात सर. प्रधानमंत्री, कोण उलोवंक शकता? किशोरीलाल, हॅलो सर, नमस्कार. प्रधानमंत्री, नमस्ते जी, कोण उलयता? किशोरीलाल, सर, म्हजें नांव किशोरीलाल दुर्वे. प्रधानमंत्री, किशोरीलालजी, आतांच हांव राजेशजी कडेन उलयलो. किशोरीलाल, हय सर. प्रधानमंत्री, ते दुख्खी जावन उलयताले गांवांत वासिनांक लागून लोक कित्याय कितें उलयतात. किशोरीलाल, हय सर. प्रधानमंत्री, तुमी आयकलां? किशोरीलाल, हय, हांवें आयकलां सर तशें. प्रधानमंत्री, कितें आयकलां? किशोरीलाल, सर, कितें आसा, लागींसरा महाराष्ट्र आसा. थंयचे कांय जाण हांगाचे सोयरे आसात. ते कितेंय अफवा पातळयतात. वासीन घेतले काय लोक मरतात, कांय जाण दुयेंत पडटात. लोकां मदीं संभ्रम आसा, देखून सर वासिनां घेयनात. प्रधानमंत्री, घेनात? कितें सांगतात ते?
आतां कोरोना गेलो अशें सांगतात? किशोरीलाल. हय सर. प्रधानमंत्री. कोरोनाक लागून कांय जायना अशें सांगतात? किशोरीलाल. ना, कोरोना गेलो अशें सांगिनात सर. कोरोना आसाच पूण वासीन घेतले जाल्यार दुयेंत पडटात, मरण येता अशेंय सांगतात सर. प्रधानमंत्री. अच्छा, वासीन घेतल्यार मरतले. किशोरीलाल. आमचो हो गांव आदिवासी वाठार सर. हरशीं ते रोखडेच भियेतात. तांचे मदीं संभ्रम करतात देखून ते वासीन घेनात सर. प्रधानमंत्री. हे पळया किशोरीलालजी. किशोरीलाल. हय सर. प्रधानमंत्री. वावड्यो घालपी लोक वावड्यो पातळायत रावतले. किशोरीलाल. हय सर. प्रधानमंत्री. आमकां आमचो जीव वाटावपाक जाय, गांववाल्यांक वाचोवपाक जाय, देशवासियांक वाटावपाक जाय. आनी हे पळयात, जर कोण कोरोना गेलो अशें सांगत आसत तर त्या भ्रमांत रावूं नाकात. किशोरीलाल. हय सर. प्रधानमंत्री. हें दुयेंस अशें आसा ताची रुपां विंगड विंगड वळखूंक येना. किशोरीलाल. हय सर. प्रधानमंत्री. ती रुपां बदलता, नवी नवी रंगरुपां घेवन मनशां मेरेन पावता. किशोरीलाल. जी. प्रधानमंत्री. हातूंतल्यान वाचपाचे आमचे कडेन 2 मार्ग आसात. कोरोना खातीर जे प्रोटोकॉल केल्यात, मास्क लावप, शाबवान परते परते हात धुवप, सोशल डिस्टन्सिंग आनी दुसरो मार्ग म्हळ्यार वासीन घेवप. तेवूय एक बरें सुरक्षा कवच आसा तर ते विशीं चिंतात. किशोरीलाल. जी सर. प्रधानमंत्री. अच्छा किशोरीलालजी, म्हाका हें सांगात. किशोरीलाल. जी सर. प्रधानमंत्री. जेदे वेळार लोक तुमचे कडेन हे विशीं उलयतात तेन्ना तुमी ह्या लोकांक समजायतात? तुमी समजून सांगपाचें काम करतात काय वावड्यो आयकतात? किशोरीलाल. तांकां कितें समजायतलो? ते लोक खूब आसात. ते आंगार येयत म्हणून बेश्टोच भंय दिसता. प्रधानमंत्री. हे पळयात किशोरीलालजी, हांव आयज तुमचे कडेन उलयलां. तुमी आतां म्हजे वांगडी. किशोरीलाल. जी सर. प्रधानमंत्री. तुमकां भिवपाची गरज ना. आतां तुमकां लोकां भितरलोय भंय काडून उडोवपाक जाय. उडयतले न्हय? किशोरीलाल. जी सर. उडयतले सर. लोकां मदलो भंय पयस करतलो. आतां हांवूच वासीन घेतां. प्रधानमंत्री. हे पळयात, वावड्यांचेर अजिबात लक्ष दिवं नाकात. किशोरीलाल. जी. प्रधानमंत्री. तुमकां खबर आसा आमगेल्या वैज्ञानिकांनी कितली मेहनत करून हें वासीन केलां तें? किशोरीलाल. जी सर. प्रधानमंत्री. वर्सभर रातीचे दीस करून व्हड व्हड विज्ञानिकांनी काम केलां. ताका लागून आमकां विज्ञानाचेर भरोसो करूंक जाय, वैज्ञानिकांचेर भरोसो दवरूंक जाय. ह्या फटीच्यो वावड्यो पातळावपी लोकांक परत परत समजावपाक जाय, पळयात बाबांनो, अशें जायना. इतल्या लोकांनी वासीन घेतलां, कांय जायना. किशोरीलाल. जी. प्रधानमंत्री. अफवा पसून पयस रावपाक जाय. गांवाक लेगीत वाटोवपाक जाय. किशोरीलाल. जी. प्रधानमंत्री. राजेशजी, किशोरीलालजी, तुमचे सारख्या वांगड्यांक हांव सांगतां, हें पळयात, तुमी तुमच्याच गांवांत न्हयतर हेर गांवांत पसरपी अफवांक थांबोवपाचें काम करचें. तांकां सांगात तुमची म्हजे कडेन उलोवणी जाल्या. किशोरीलाल. जी सर. प्रधानमंत्री. तांकां सांगात म्हजें नांव सांगात तांकां. किशोरीलाल. सांगतले सर, सगळ्यांक समजायतले आनी स्वताय घेतले. प्रधानमंत्री. पळयात, तुमच्या पुराय गांवाक म्हज्यो शुभेच्छा दियात. किशोरीलाल. जी सर. प्रधानमंत्री. आनी सगळ्यांक सांगात जेन्ना तुमचो नंबर येतलो. किशोरीलाल. जी. प्रधानमंत्री. वॅक्सीन जरूर घेयात. किशोरीलाल. हय, बरे भशेन सर. प्रधानमंत्री. म्हाका दिसता गांवच्या बायलांनी आमच्यो आवयो, भयणी. किशोरीलाल. जी सर. प्रधानमंत्री. ह्या कामांत चडांत चड जोडून घेयात तांकां आनी सक्रियतेन तांकां वांगडा दवरात. किशोरीलाल. जी. प्रधानमंत्री. जेन्ना जेन्ना आवयो भयणी आमकां सांगतात तेन्ना ते आमी रोखडेच मानून घेतात. किशोरीलाल. जी. प्रधानमंत्री. तुमच्या गांवांत जेन्ना टिकाकरण पूर्ण जातलें तेन्ना म्हाका सांगतले तुमी? किशोरीलाल. हय सर, सांगतले. प्रधानमंत्री. नक्की सांगतले? किशोरीलाल. जी. प्रधानमंत्री. हे पळयात, हांव तुमच्या पत्राची वाट पळयतलो. किशोरीलाल.
जी सर. प्रधानमंत्री: बरें तर राजेशजी, किशोरजी, खूब खूब देव बरें करूं. तुमचे कडेन उलोवपाची संद मेळ्ळी. किशोरीलाल: देव बरें करूं सर. तुमी आमचे कडेन उलयले, तुमकां लेगीत खूब खूब धन्यवाद. इश्टानो, केन्ना ना केन्ना हो विश्वा खातीर केस स्टडी करपाचो विशय जातलो की भारतांत गांवांतल्या लोकांनी, आमगेल्या वनवासी आदिवासी भावा भयणींनी ह्या कोरोना काळांत कशे तरेन आपणाल्या सामर्थ्य आनी समजिकायेचें दर्शन घडयलें. गांवांतल्या लोकांनी क्वॉरंटायन सेंटर निर्माण केली. थळाव्यांक कितें जाय हें पळोवन कोवीड प्रोटोकॉल तयार केलें. गांवांतल्या लोकांनी कोणाकूच उपाशी न्हिदपाक दिलें ना. शेताचें कामूय बंद उडयलें ना. लागींच्या शाराक दूद भाजी पालो दर दिसा पावतले हाची जतनाय घेतली. गांवांनी स्वताक सांबाळ्ळें तेच बरोबर हेरांकूय सांबाळ्ळें. आतां आमकां वॅक्सिनेशन अभियान चालूच दवरपाक जाय. आमकां जागरूक रावपाक जाय, जागरूक करपाक जाय. गांवांतल्या दर एका व्यक्तीक वासीन दिवपाची आमची मोख आसपाक जाय. याद दवरात, हांव तुमकां सांगूंक सोदतां, तुमी तुमच्या मनाक एक प्रश्न विचारात. दर एकटो जैतिवंत जावपाक सोदता, पूण निर्णायक सफलता मेळोवपाचो मंत्र कितें? निर्णायक सफळतायेचो मंत्र जावन आसा निरंतरता. देखून आमी सुसेग घेवन आतां जालें अशा संभ्रमांत रावपाक मेळचें ना. आमकां सेगीत प्रयत्न करून कोरोनाचेर जैत हातासपाक जाय. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, आमच्या देशांत मान्सून सिजन सुरू आसा. कुपांचो घडघड जावन पावस पडटा तो फकत आमचे खातीर न्हय, तर ती कुपां कोसळटात येणाऱ्या पिळगे खातीर. पावसाचें उदक धर्तरेचेर एकवटीत जाता. ताका लागून जमनीचो जलस्तर सुदारता. हाकाच लागून हांव उदकाची राखण करप देश सेवा अशें मानतां. तुमी पळयलां आसतलें, आमचे भितरले कांय जाण ह्या पुण्य कामाक आपणाली जापसालदारकी समजून वावर करतात. असोच वावर करपी एक पुण्यवान आसात पौडी गढवालचे सच्चिदानंद भारतीजी. भारतीजी एक शिक्षक जावन आसात. तांणी आपणाल्या कार्यांतल्यान लोकांक बरी शिकवण दिल्या. आयज तांच्या मेहनतीक लागून पौडी गढवाल उफ्रैंखाल वाठारांत उदकाचें आरिश्ट सोंपलां. जंय लोक वर्सभर उदका खातीर वळवळटाले, थंय आतां वर्सभर जाय तितलें उदक मेळटा. इश्टानो, दोंगराचेर उदकाची राखण कशी करप हाची एक पारंपारीक तरा आसा, जाका चाल खाल अशेंय म्हणटात. म्हळ्यार उदक एकठांय करपाक एक फोंडकूल मारप. ह्या पारंपारीक पद्दतीन उदक संरक्षण करपाच्या तरेन भारतीजीन नव्या पद्दतींची जोड दिली. तांणी ल्हान ल्हान तळीं निर्माण केलीं. हाका लागून उफ्रैंखालचे दोंगर फळ्ळे फुल्ले इतलेंच न्हय, तर लोकांचो उदकाचो प्रश्नूय मिटलो. तुमी अजाप जातले, भारतीजीन 30,000 परस चड तळीं निर्माण केलीं. 30,000! तांचें हें भागीरथ कार्य आयजूय चालू आसा, लोकांक प्रेरणा दिता. इश्टानो, अशेंच तरेन यूपी बांदा जिल्ल्यांतल्या अंधाव गांवांतल्या लोकांनी वेगळ्या तरेन हें काम चलयलां. तांणी चलयल्ल्या अभियानाचें नांवूय दिश्ट लागपा सारकें. खेत का पानी खेत में, गांव का पानी गांव में. ह्या अभियाना वरवीं गांवांतली 100 बिघे शेतांनी ऊंच ऊंच मेड केल्यात. तातूंतल्यान पावसाचें उदक शेतांनी एकठांय जाता आनी जमनींत वता. आतां हांगच्या लोकांनी शेताच्या मेडचेर झाडां लावपाची येवजण तयार केल्या, जाचे वरवीं शेतकारांक उदक, झाडां आनी दुडू तिनूय गजाली मेळटल्यो. तांच्या ह्या बऱ्या वावराची वाखाणणी पयसुल्ल्या गांवांनी पावल्या. इश्टानो, ह्या सगळ्या कडल्यान प्रेरणा घेवन आमी आमच्या आशी कुशीक आशिल्लें उदक वाटावंक शकतात. मान्सूनचो महत्वपूर्ण वेळ आमी वगडावंक जायना. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, आमगेल्या शास्त्रांनी सांगलांच, नास्ति मूलम अनौषधम. हाचो अर्थ, पृथ्वीचेर अशी कसलीच वनस्पत ना जाचे भितर कसले ना कसले वखदी गूण नात. आमचे आशी कुशीक अशी कितलीशींच झाडां पेडां आसात जांचे भितर अद्भुत गूण आसतात.
पूण आमकां जाय त्या वेळार ताची खबर नासता. म्हाका नैनिताल सावन साथी भाई परितोष हांणी ह्या विशया संबंदान एक चीट धाडल्या. तांणी बरयलां, तांकां गिलोय आनी दुसऱ्या कांय वनस्पती मदीं इतले चमत्कारी मेडिकल गुणांविशीं कोरोना आयल्या उपरांतूच कळ्ळें. परितोष हांणी म्हाका आग्रो केला. हांवें ही गजाल मन की बात कार्यावळींतल्यान आयकुप्यांक सांगची. तांकां सांगचें, तुमचे आशिकुशीक आशिल्ल्या वनस्पतीं विशीं जाणून घेवचें आनी दुसऱ्याकूय ते विशीं सांगचें. खरें सांगचें म्हळ्यार ही आमगेली शेंकड्यांनी वर्सांची गिरेस्तकाय. ती आमकांच जपून दवरपाक जाय. अशेंच मध्य प्रदेशांतल्यान सतना हांगचे एक साथी श्रीमान रामलोटन कुशवाहजी, तांणी अशेंच बरें काम केलां. रामलोटनजी हांणी आपणाल्या शेतांत एक देशी म्युजियम केलां. ह्या म्युजियमांत तांणी शेंकड्यांनी वखदी झाडां आनी बियाणे संग्रहीत केल्यात. ते तांणी पयस पयस वाठारांतल्यान हाडल्यात. हाचे भायर ते दर वर्सा कितल्योश्योच तरेच्यो भारतीय भाजयो लायतात. रामलोटनजी हांची ही बाग आनी देशी म्युजियम पळोवपाक लोक येतात. तातूंतल्यान खूब कितें शिकतात. खरें सांगपाचें तर हो एक सोबीत प्रयोग. हो प्रयोग देशांत विंगड विंगड वाठारांत करूं येता. हांव आवडेतां जो लोक हो प्रयोग करपाक सोदतात तांणी तो प्रयत्न जरूर करचो. हातूंतल्यान तुमगेली आसपत वाडटलीच, दुसरे वटेन थळाव्या वनस्पतीक लागून तुमगेल्या वाठाराची वळखूय वाडटली. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, कांय दिसां उपरांत 1 जुलयाक आमी नॅशनल डॉक्टर्स डे मनयतले. हो दीस देशांतले महान चिकित्सक आनी स्टेट्समन डॉक्टर B.C. राय हांची जयंती आनी ताका समर्पीत आसा. कोरोना काळांत डॉक्टरांनी दिल्लें योगदान व्हड आसा. हांव तांचो उपकारी आसां. आमगेल्या डॉक्टरांनी आपणाल्या जिवाची पर्वा करिनासतना सेवा दिल्या. ताचे खातीर ह्या वेळेचो नॅशनल डॉक्टर्स डे विशेश खाशेलो जावन आसा. इश्टानो, मेडिसीन संवसारांतल्या सगळ्यांत सन्मानीत लोकां मदले एक हिपोक्रेटिस हांणी म्हळां, "Whenever the art of medicine is loved, there is also a love of humanity." म्हळ्यार जंय आर्ट ऑफ मेडिसीनचेर आमी मोग करतात, तो मोग मनीसपणाचेर केल्लो मोग आसता. दोतोर ह्याच मोगाच्या शक्तींतल्यान आमची सेवा करतात. देखून आमचें दायित्व थारता आमी त्या मोगांतल्यान उतराय जावपाक मोगान तांकां देव बरें करूं म्हणुया. तांची उमेद वाडोवया. आमच्या देशांत अशे जायते लोक आसात जे आपूण जावन डॉक्टरांक मजत करतात. श्रीनगर हांगा जावपी प्रयत्न म्हाका कळ्ळे. डल झील हांगा बोट ॲम्ब्युलन्स सर्वीस सुरू केल्या. ही सेवा श्रीनगरचे तारीक अहमद पटलूजी हांणी सुरू केल्या, जे थंयचे एक हाऊसबोट ओनर जावन आसात. तांणी स्वता कोविड-19 आड लढाय लढल्या. तातूंतल्यान तांकां ॲम्ब्युलन्स सर्वीस करपाची प्रेरणा मेळ्ळी. तांच्या ह्या ॲम्ब्युलन्सांतल्यान लोकां मदीं जागरूकताय करपाचें अभियान चलयलां. ते सतत ॲम्ब्युलन्सांतल्यान अनावन्समेंट करतात. तांचे प्रयत्न आसात लोकांनी मास्क घालचें, तशेंच फावो ती जतनाय घेवची. इश्टानो, डॉक्टर्स डे वांगडाच 1 जुलयाक चार्टर्ड अकावंटंट डे आमी मनयतले. हांवें कांय वर्सां फाटीं देशांतल्या चार्टर्ड अकावंटंट्सांक ग्लोबल लेव्हलचे भारतीय ऑडिट फर्म्स भेट दिवचे म्हणून मागिल्ले. आयज परतून एक फावट तांकां याद करून दिता, अर्थवेवस्थेक पारदर्शिता हाडून दिवचे खातीर चार्टर्ड अकावंटंट्स खूब बरी सकारात्मक भुमिका निभायतात. हांव सगळ्या चार्टर्ड अकावंटंट्सांक तांच्या कुटुंबाक म्हजी परबीं भेटयतां. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, कोरोना कडेन 2 हात करतना मारिल्ल्या भारताच्या झुजाक खाशेलेपण आसा. ह्या झुजान दर एका मनशान आपणाली भुमिका निभायल्या. हांवें वेळावेळार मन की बात कार्यावळींत ताची नोंद घेतल्या. कांय कागाळी आसतात, ताचे विशीं उलोवप जायना. बँक स्टाफ, टिचर्स, ल्हान पसरकार वा दुकानदार,
दुकानांनी काम करपी लोक आसूं, हात गाडे चलोवपी भाव भयण आसूं, सेक्युरिटी वॉचमॅन वा पोस्टमॅन आनी पोस्ट ऑफिसान काम करपी कर्मचारी. खरें तर ही यादी खूब व्हडली आसा. प्रत्येकान आपापली भुमिका जमता ते परीन निभायल्या. शासन प्रशासनांतूय जायते लोक वेगवेगळ्या स्तराचेर वावुरतात. इश्टानो, भारत सरकारान सचीव आशिल्ले गुरुप्रसाद महापात्राजी हांचें नांव आयकलां आसतलें. आयज हांव मन की बात कार्यावळींत तांचे विशीं उलोवंक सोदतां. गुरुप्रसाद जींक कोरोना जाल्लो. ते हॉस्पिटलांत आशिल्ले, पूण आपणालें कर्तव्य निभायताले. देशांत ऑक्सिजनाचें उत्पादन वाडचें, पयस पयस गांवांनी ऑक्सिजन पावचो हाचे खातीर तांणी दीस रात काम केलें. एके वटेन कोर्ट कचेरीच्यो फावटी, मिडियाचो प्रेशर, एकाच वांगडा तांणी वेगवेगळ्या मळाचेर झूज दिलें. दुयेंस जाल्या उपरांत तांणी काम करपाचें बंद केलें ना. नाका करूंक अशें दोतोरांनी मनाय केल्ली आसतनाय ऑक्सिजनाचेर जावपी व्हिडिओ कॉन्फरन्सांतूय ते सामील जाताले. तांकां देशवासियांची चिंता आशिल्ली. हॉस्पिटलांतल्या बॅडचेर आसतना, आपल्या जिवाची पर्वा करिनासतना देशांतल्या लोकांक ऑक्सिजन पावोवपाच्या कामांत स्वताक व्यस्त दवरलो. सांगपाक दूख भोगता, ह्या महान कर्मयोग्याक देशाक वगडोवचो पडलो. कोरोनान तांकां आमचे कडल्यान व्हेलो. अशे कितलेशेच लोक आसतले जांची चर्चाच जाली ना, तांची दखल घेतली ना. देखून कोविड प्रोटोकॉलाचें पुराय तरेन पालन करप आनी वॅक्सिन घेवप हीच ह्या लोकां खातीर श्रद्धांजली आसतली. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, मन की बातची एक बरी गजाल म्हळ्यार हातूंत तुमचें चड योगदान आसता. आतांच हांवें मायगोवचेर एक पोस्ट पळयली, जी चेन्नयचे थिरू आर गुरुप्रसादजी हांची आसा. तांणी जें बरयलां तें कळटकच तुमकां खोस जातली. तांणी बरयलां, मन की बात प्रोग्रामचो हांव रेग्युलर लिसनर. गुरुप्रसादजींचो पोस्ट आसा, तातूंतल्यो कांय वळी हांव कोट करतां. तांणी बरयलां, जेन्ना तुमी तमिळनाडू संबंदान उलयतात ते वेळार म्हजो इंट्रस्ट वाडटा. आमगेल्या तमिळ भाशेविशीं आनी तमिळ संस्कृतीची महानता, तमिळ उत्सव, सण परबो आनी तमिळनाडूंतल्या मुखेल थळांचेर चर्चा करतात तेन्ना बरें दिसता. गुरुप्रसादजी मुखार बरयतात, मन की बातांत हांव तमिळनाडूंतल्या लोकांनी केल्ल्या कर्तुत्वाचेर जायते फावट उलयलां. तिरुक्कुरल विशीं मोग आनी तिरुवल्लुवर उदेशी परगटयल्ल्या आदराविशीं कितें उलोवचें. हाकाच लागून मन की बात कार्यावळींत तुमी तमिळनाडू विशीं जे जे उलयल्यात तें सगळें संकलीत करून ताचो ई-बूक तयार केला. तुमी ह्या ई-बूक विशीं कितें उलयतले ताका नमो ॲपचेर रिलीज करतले. धन्यवाद. हे हांव गुरुप्रसादजींची चीट तुमचे मुखार वाचतालो. गुरुप्रसादजी, तुमची पोस्ट वाचून खोस जाली. आतां तुमी तुमगेल्या ई-बुकांत आनीक एक पेज जोडात. नान तमिळ कला चाराक्तीन पेरिये अभिमानी, नान उलगतलये पलमाया तमिळ मोलियन पेरिये अभिमानी. उच्चार करतना सारको जाल्लो नासतलो, पूण म्हजो प्रयत्न आनी मोग केन्नाच उणो जावचो ना. जे तमिळ भाशी नात तांकां हांव सांगूंक सोदतां, हांव तमिळ संस्कृतीचो व्हड प्रशंसक जावन आसा. हांव संवसारांतल्या सगळ्यांत पोरणी भास तमिळचो व्हड प्रशंसक जावन आसा. इश्टानो, दर एका हिंदुस्थानी मनशाक संवसारांतली सगळ्यांत पुरातन भास आमच्या देशांत आसा ताचें आमी गुणगान करपाक जाय, ताचो गर्व करपाक जाय. म्हाका तमिळ भाशेचो खूब गर्व आसा. गुरुप्रसादजी, तुमी केल्ल्या ह्या प्रयत्नान म्हाका नवी दृश्टी दिल्या. कारण हांव मन की बात करता तेन्ना सहज सरळ सोंप्या पद्दतीन म्हजें मन उक्तायता. म्हाका खबर नाशिल्लें ताचो हो एक एलिमेंट आसतलो. तुमी ज्यो पोरण्यो गजाली एकठांय केल्यात त्यो हांवें एक फावट न्हय, 2 फावट वाचल्यो. गुरुप्रसादजी, तुमच्या ह्या बुकाक
हांव नमो ॲपचेर जरूर अपलोड करतलों. मुखावेल्या वाटचाली खातीर तुमकां खूब परबीं. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, आयज आमी कोरोना काळांत उप्राशिल्ल्या अडचणीं विशीं आनी कितें जतनाय घेवंक जाय हाचेर उलयले. देशांतल्या लोकांनी विविध मळार दाखयिल्ल्या कर्तुत्वां विशीं चर्चा केली. आतां एक व्हड सुवाळो आमचे मुखार आसा. 15 ऑगस्ट येवचो आसा. स्वातंत्र्याची 75 वर्सां. अमृत महोत्सव आमचे खातीर व्हड प्रेरणादायी जावन आसा. आमी देशा खातीर जगपाक शिकले. स्वातंत्र्याची चळवळ विराच्या मरणाची कथा जावन आसा. स्वातंत्र्या उपरांत तीच काणी देशा खातीर जगपी लोकांची जावन आसा. आमचो मंत्र आसपाक जाय, इंडिया फर्स्ट. आमचे निर्णय, आमच्या हावेसांचो आदार आसपाक जाय, इंडिया फर्स्ट. इश्टानो, अमृत महोत्सवी वर्सांत आमी सामुहीक मोखी आमच्या मुखार दवरल्यात. आमकां स्वातंत्र्य चळवळींत वांटो घेतिल्ल्या सुटके झुजाऱ्यांची याद करून तो इतिहास पुनर्जिवीत करपाक जाय. तुमकां याद आसतली, हांवें मन की बातांत तरणाट्यांक सुटके चळवळीच्या इतिहासाचेर लेखन करात, संशोधन करात म्हणून अपील केल्लें. ताचे फाटल्यान हेतू आशिल्लो युवा प्रतिभा मुखार येवची, तरणाट्यां मदल्या विचार शक्तीचें दर्शन जावचें. तरणाट्यांनी नव्या दमान लेखन करचें. म्हाका पळोवन खोस जाली. उण्यांत उणे 2,500 वयर तरणाटे हो वावर करपाक मुखार आयल्यात. इश्टानो, सांगपाक खोस दिसता की 19व्या आनी 20व्या शतकाच्यो गजाली जाताच, पूण खोशयेची खबर म्हळ्यार 21व्या शतकांत जल्माक आयिल्ल्या तरणाट्या पिळगेन 19व्या आनी 20व्या शतकांत स्वातंत्र्याची जी चळवळ जाली ताचो सांबाळ करपाची व्हड जापसालदारकी उखल्ल्या. ह्या सगळ्यांनी मायगोव्हचेर हाचे विशीं पुराय म्हायती धाडल्या. हे लोक हिंदी, इंग्लीश, तमीळ, कन्नडा, बांगला, तेलुगू, मराठी, मल्याळम, गुजराती अशा देशांतल्या विंगड विंगड भासांनी स्वाधीनता संग्राम, सुटके झुजाचेर बरयतले. कोण सुटके चळवळी कडेन संबंदीत आसात, आपणाल्या लागीं आशिल्ल्या स्वातंत्र्या कडेन संबंदीत थळाचेर म्हायती एकठांय करतात, तर कोण आदिवासी स्वाधीनता सेनानींचेर पुस्तक बरयता. ही एक बरी सुरवात आसा. म्हजी तुमकां सगळ्यांक विनंती आसा, अमृत महोत्सवांत वांटेकार जावपाक सोदतात जाल्यार जरूर जायात. हांव म्हजें भाग्य समजतां 75व्या स्वातंत्र्य दिसाचो गवाय जावपाची म्हाका संद मेळटा. हाचे खातीर फुडले फावट मन की बातांत मेळुया, अमृत महोत्सवाच्या तयारी विशीं उलोवया. तुमी सगळे सुशेगाद रावात, स्वस्थ रावात. कोरोना विशीं पाळपाच्या नेमाचें पालन करात. मुखार सरात. तुमच्या नव्या नव्या प्रयत्नांतल्यान देशाक गती दीत रावात. अश्यो शुभेच्छा दिता. खूब खूब धन्यवाद.